भाग्यवान कुर्सचे गुरुवे निवारम आमचे देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मरे एक बरी खबर हाडली आणि पवित्र आत्म्यावरवी गर्भेस झाली. नमान मरे कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. अबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे म्हज्या थंय जावं. नमान मरे कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आणि देवाचो पूत मनीस जालो आणि आमच्या मध्येशी येलो. नमान मरे कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवंती देवाचे माये आम्हा पसत विनंती कर ख्रिस्ताच्या पसण्याक आम्ही पावस जावच्या खातीर प्रार्थुया ये सोम्या पडव्यान बरी खबर दिल्या वरवी तुझ्या पुतान ख्रिस्तान मनशापण घेतले आम्ही जाणत जाल्या. ताच्या कष्ट आणि कुर्सावरवी जीवनपणाच्या आनंदाक आम्ही पवसे तुझी कृपा आमच्या अंतस्करणी वोत म्हण मागताव. त्यास ख्रिस्त आमच्या सोम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक देवा गेल्या पडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीचे देन म्हाका दिलाय. तुझे तबेन म्हजी मोत उसवाडाय म्हाका राख सांबाळ चलय आमेन. आमचे बाप्पा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येवं तुझी खुशी सर्गात जाता तशी संसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या बक्षितांव तशी आमची पातकां बगस आनी आमकां ताळ्यान पडूंक दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा बापया खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आमेन. 83 दिसाच्या आयच्या बसवणेंत उतार आमकां देवाचें म्हणटागी इसाया प्रवादी पुस्तकांत 22:4 ओळी 2 आमकां बो अपुर्वें म्हणटा. आयजाया चॅप्टर 44 वर्स 2 सर्वेस्पुरान तुका रचला सर्वेस्पुरान तुका रचला. आवयच्या गर्भान तुका तेणें आकारला आवयच्या गर्भान ताणें तुका आकारला. जर ताणें तुका रचला ताणें तुका आकारला जाल्यार कोणाच्यानच कितेंच करूंक जायना. परत आमकां उतार म्हणटागी आनी तो तुका आज आदार दिता तो तुका आदार दिता. आदार दितालो आमचो देव हे सकाळीचे वेळ आमच्या सांगात आसा. एक घडीभर आमचे दोळे धांपया ताका आमी अर्घ दिवया. आदार दितल्या जीवदाताराक आमी ताका स्तुती करया ताका वाकणया कित्याक तो वर्तो आयचो दीस ताणें आमकां फावो केला. आयच्या दिसा आमच्या आवयच्या गर्भांत आज म्हणशे ताणें आमकां राखून व्हेला आनी सांबाळ वेळा आमच्या जिवितांत हर एक घडीता ताका कळीत आसा. ताणें केल्ल्या सरूपकाराक आनी हो बागी दीस आमकां फावो केल्ल्या खातीर त्या सुम्या काळजांत ताका अर्घ दिवया वाकणया आनी दिनवास या मोगाळा बापा. आयच्या दिसा तुका आमी अर्घ दिता बापा कित्याक तूं वर्तो आनी काकूदार विस्वासी देव जावन आसाय बापा. हर एक दिसा तुज्या भुरग्यांक तूं राखून आसाय आनी सांबाळून आसाय. आमच्या आवयच्या गर्भांत आज पर्यंत तुवें आमकां सांबाळून व्हेलें कित्याक तुवेंच आमकां त्या आमच्या आवयच्या गर्भांत रचलाय. आमचे अशें सगळें तुका कळीत आसा. त्या वर्त्या मोगा खातीर आज आमी तुका स्तुती करता वाकणटा आनी दिनवासता. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचें आज आपुरबायन आमकां मातेवाच्या प्रमाणे शुभ वार्तांत 8:5-17 आमकां उतार देवाचें म्हणटा घे. उपरांत जेजू कफरनाहूम भितर सरतच एक शतापती ताचे सरशी आयलो. शतापती ताचे सरशन आयलो आनी विनंती कर म्हणालो आनी विनवणी कर म्हणा लागलो गे सायबा म्हज्या साकराक आर मारल्या म्हज्या साकराक आर मारला. आनी घरांत पडून तो कठीण वळवळ घरान पडून तो कठीण कश्टता या वळवळट्या आसा. जेजू ताका म्हणालो जेजून ताका म्हणलें गे हांव येवन ताका बरो हांव येवन ताका बरें करता. शतापतीन शतापतीन जाप दिली
सायबा तू म्हज्या घरा भितर तू सरोंक म्हज्या घरा भितर सरोंक हांव योग्य न्हय तू एक उतर सांगशी तू एकच उतार सांगशी तर म्हजो साकर बरो म्हजो साकर बरो जाता एकच उतार एक उतार जीव दिवचे उतार जरमे चॅप्टर 23 वर्स 29 म्हणटा की तुझे उतार उज्या सारखे जावन आसा तुझे उतार एक खडा फुटोवच्या एक हातोडे सारखे जावन आसा जरमे चॅप्टर 5 वर्स 14 म्हणटा की तुझे उतार आज म्हज्या तोंडार उसो जाय शेकेलाय जोशुआ चॅप्टर 1 वर्स 8 आमकां उतार म्हणटा की घडी पळया धर्मशास्त्राचे हे पुस्तक सदांच तुज्या वंटाचेर सदांच तुझ्या वोंटाचेर दवर तांतू बरयलां ते तांतू बरयला ते तांतू बरयले ते तुवें सत्र्यान तुवें पाळचे सत्रान पाळच्या खातीर दीस आनी रात दीस आनी रात ताचे ध्यान कर ताचे ध्यान कर ताचे ध्यान कर ताचे ध्यान कर ते उतरा प्रमाणे जिये तेन्ना तू तुज्या सर तेन्ना कामांनी तू सर तुझ्या कामांनी सफळ तू जातलो सफळ जाता तेन्ना सर तुझ्या कामांनी तू हाता घाले सर कामांनी तू सफळ जाता डिट्रोनॉमी चॅप्टर 28 वर्स 8 तू हाता घाले सर कामां तू सफळ जातालोय आनी तुज्या कोटाराचेर देव आशिर्वाद देवयतलो आज म्हज्या मोगाचेर देवाचे उतार आज जिबे आनी क्रियात्मक आमी आयकला फाटल्या 3 वर्सां कितल्याय पिढी आमी देवाचे उतर रिपीट करता देवाचे उतरां आमकां धैर्य मेळटा देवाचे उतरां आमकां बळ मेळटा देवाच्या उतरांत आमची अस्कत काय पयस वता देवाच्या उतरांत आमचें उण्यापण पयस वता देवाच्या उतरांत आमची गिन्यान जाणवाय वाडटा आज देवाचे उतार जिबे आनी क्रियात्मक आमकां शतापती म्हणटा की बापूरबाय जेजूक म्हणटा तुवें एकच उतार सांगल्यार पुरो म्हजो साकोर बरो जातलो पळया तुजो भावार्थ सुमे तुज्या तोंडान एक उतार उसारल्यार पुरो म्हजो साकोर बरो जाता तुवें घरा येवची गरज ना आज तेच उतार म्हज्या मोगाचे न्हू कितले वाचता जाल्यार परतून ते सांगताच जाल्यार त्या उतराचेर पाती आनी दवरया त्या उतरा प्रमाणे जियोवया त्या खातीर उतार आमकां म्हणटा की देवाचे उतार उसारल्यार वाचल्यार मात्र पावना ताच्या बरी जियोंक जाय ताच्या बरी जियोंक जाय नाजाल्यार आमी देवा फटयल्या बरी देवाचे उतर वाचल्यार मात्र पावना त्या उतरा प्रमाणे जियेकडे वाचचे आमी देवाचे उतर तुम्ही ऐकल्यार मात्र देवाचे उतार तुम्ही ऐकल्यार मात्र पावना त्या उतरा प्रमाणे त्या उतरा प्रमाणे तुम्ही करी जाय त्या उतरा प्रमाणे आमी करी जाय ते उतार सिर्फ आयकून जांफरो जाय ते तुम्ही पॅटिशन धरते आसात हर एका दिसा 2 ते 3 हजार वर्ड्स पर मेसेज असतात आमची गरजो आमचे प्रॉब्लेम्स आमचे सगळे टेन्शन जायते वर्ड ऑफ गॉड आमी दिता द वर्ड ऑफ गॉड वाचल्यार मात्र पावना पळय परतून वाचचे आमी देवाचे उतार तुम्ही ऐकल्यार मात्र पावना वाचल्यार मात्र पावना त्या उतरा प्रमाणे तुम्ही करी जाय उतरा प्रमाणे तुम्ही करी जाय ते उतरा प्रमाणे तुम्ही करी जाय नाजाल्यार मागीर पळय मुखार वाचया ना तर तुमकांच तुम्ही फटयतात ना तर आमकांच आमी फटयते आसा आज म्हज्या मग देवाचे उतर आमचे जिबीत बदलिता कित्याक 10 पटी 15 पटी 20 पटी वाचचे आमी आमचे काळीज मन परिवर्तन करता देवाचे उतार 2 दर्जे तालवारी बरी जावन आसा देवाचे उतर आमकां बदले शिता देवाचे उतर आमकां पवित्र करता देवाचे उतर वायट उतर आमकां निवारता शतापती जाणा आसलो तर शतापती म्हणटा की सुम्या एकच एक उतार तुवें म्हणल्यार पुरो म्हजो साकोर बरो जाता तितून म्हणजे तूं येवची गरज ना आनी हांव फावो न्हय म्हज्या घरा तूं येवं हांव फावो न्हय योग्य न्हय हांव फावो न्हय म्हज्या घरा येवं आज शतापतीचो भावार्थ पळया आपुरबायेचो भावार्थ एकच उतार आज ती उसारला पुरो म्हजो साकोर बरो जातलो ह्या आमच्या मॅथ्यू चॅप्टर 8 वर्स 17 वाचया मॅथ्यू चॅप्टर 8 वर्स 17 अशें पूर्ण जालें इसाया प्रवाद्यान सांगिल्लें तें आमचे रोग ताणें आपणाचेर घेतलो आनी आमची पिडा शिडा ताणें ववयली म्हणजे मगाचे न्हू आपुरबायेचे घडीत तुमच्या मुखार दवरता कितली कावन्सिलींग येतात कितली आपले टेस्टमनी सांगतात हांव तुमच्या मुखार दवरता आपुरबायेची ब्रेस्तारा कावन्सिलींग येयल्या पयस जावन भयण आयिल्ली आनी तिची एज 65 आनी ती म्हणाली पयस जावन ब्रदर हांव आयला सुमार 9 वरां हांव पैण करना सुमार 1 वरां हांगा पावला कित्याक ट्राफीक जाम पावस आनी येवंक जायती अडखळ्यो आसली म्हाका आज एजस म्हणून बगले कित्याक आज हॉलिडे म्हजी भुरगीं आनी सगळीं घरां आसलीं त्या खातीर
आज हांव मागण्याक आयला आनी ती म्हणा लागली की ब्रदर म्हाका वाचूंक येना, कितेंच वाचूंक येना, कांयच ना. आनी फाटल्या 2 वर्सांनी म्हज्या जिवितांत इतली अकंत, इतले कश्ट, इतली इरार आयली की ते म्हज्यान सोसूंक जावना. म्हज्या घोवाक सडनली डॉक्टर म्हणलो कॅन्सर. हांव पळोवन कितली कॅन्सरची टेस्टमनी ह्या दिसांनी पळय. देवाच्या उतरांक आज खंय आमचो भावार्थोन पावयता. आनी डॉक्टरान टेस्ट करूं ना, कांय ना, एक गुळो आसतो हांगा गोमट्या लागीं ते आपडतना म्हणलो कॅन्सर. आमी सगळे शॉक. आनी कितें म्हणजे ते एक जाण चेडवां, त्या कांय जाणां चेडवां बापायचेर हुंदवोन आसा. बापायचे बघा जायना तांकां, तितलो ती बापायचो मोग नासा. सडन डॉक्टर जस्ट चेक करी लागलो आनी म्हणा लागलो की कॅन्सर तुवें टेस्ट करीची. आमी खंतीन बुडल्या, कितें करचें म्हूण कळोंक ना. एकच सामको उतार म्हणल्यार बायबल उक्ते करता आसतना जेरेमिया चॅप्टर 32:27 हांव सर्वेस्पर सगळ्या मनशा कुळाचो देव, म्हाका साथ दी म्हणलें कितें आसा. आमी ते उतार वाचता आसतना आमच्या काळजांत दादोशी जाली. मागण्यांत थीर रावल्या. 3 ते 4 आमी सगळीं दनपरां दिमीगान मागूंक सुरू केलें. राती म्हजी भुरगीं येवंकानी ती दनपराची मागणी राती दिमीगान आरदानान भाग घेवंक सुरू केलें आनी मागणें करूंक सुरू केलें. 19 दिसांनी आमच्या कुटुंबान आमी डिसायड केलें की डॉक्टरान सांगलां एक पळय टेस्टाक या. आनी टेस्टाक केल्या आनी पॅट स्कॅन कितें आमी केल्या. आमकां थोड्या दिसांनी रिपोर्ट आयलो. रिपोर्टान कळ्ळें की कांयच ना, ती एक ल्हानशी गांठ जावन आसा. आनी डॉक्टर म्हणून तुमकां डावट आसता ऑपरेशन काडया. आमी निर्धार केलें ऑपरेशन काडूंक आनी ऑपरेशन केलें. ऑपरेशन करून जावं ती गांठ टेस्टाक धाडली. कांयच ना. म्हज्या मोगाचें न्हू शतापती सांगता गे सोम्या तुजें एकच उतार पुरो, म्हजो साकोर बरो जाता. आज म्हज्या मोगाचें न्हू देवाचें उतार वाचया, देवाच्या उतरा प्रमाणे जियोवया. हे संवसाराचे मोठवे पयन आमी ह्या संवसारांत आसतना देवाच्या उतरा खाला आमी जियोवया. आज देवाच्या उतरा खाला जियेतें खंडीत जावन तुका आनी म्हाका सासणेक जिवीत लाभतलें. संवसाराचे पुस्तोवण्याचे उतार, संवसाराचे कावजणेचे भिरांतेचे उतार, संवसार तुका म्हणटा हांव आदार दिता म्हणल्यार उतार ते शाश्वत न्हय. साम 121:2 म्हणटा की देव हर एक दिसा तुका आदार दिता. ह्या शनिवाराच्या दिसा तो देव तुमकां आदार दिवं दी, बळ दिवं दी, घटाय दिवं दी, सकत दिवं दी. सगळ्या वायटांतून तुमकां तो निवारूं दी. एक घडी आमचे दोळे धांपया. गायनांत आमी भाग घेता आसतना तो देवाक आमी अर्घ दिवया. परत हांगाचे 2 टेस्टमनी आयकता आसतना समेची वर्ती सकत आमी अनुभव करया. ताका आमी स्तुती करया, ताका आमी वाखाणया. सोमी म्हजो गोडे काय ना उणे म्हाका तणे तणासले कडे सोरो दिता म्हाका. सोमी म्हजो गोडे काय ना उणे म्हाका तणे तणासले कडे सोरो दिता म्हाका. पासवो सोरो दिवो भूक म्हजी तांबयता. नितळ उदक दिवो तान म्हजी बागयता. बळीच्या तांताच्या शाबीत म्हाका राखता. कोपान घेवन ताच्या सर्गी बंदराक पायता. सोमी म्हजो गोडे काय ना उणे म्हाका तणे तणासले कडे सोरो दिता म्हाका. म्हज्या जिवाक नव्यान सोमी
सोगोडी काय नावणे माका तणे तणासले कडे सोरो दिता माका. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. हांव म्हजी मावशी रिटा लोबोची साक्ष दिवंक आशेता. ती आतां सद्या मँगलोरांत रावून आसा. फाटल्या 2.5 म्हयन्या पयले तिका पोटांत दूख सुरू जाली आनी दीस वेताना ती दूख वाडतच आसली. ती डॉक्टर्साशीन वचून तिणें ट्रिटमेंट सुरू केलें, पूण दूख रावनाशिल्ली आनी ते पोटाचे दुखे वाडत तिका युरिनाची इन्फेक्शनची समस्या तिका आयले आनी त्या युरिनाच्या इन्फेक्शना वरवीं जायती ती कश्टाली, जायती तिका दूख आनी वळवळटाली ती पोटाच्या दुखेन आनी युरिनाच्या इन्फेक्शनांत. पूण ती डॉक्टर्साशी वेता आसतना ह्या वखत ती तांची वखत सेवता आसतना तिका 3 देवाची उतरां ती भावार्थान उसारून आसली. वखत घेतना टेस्टा कडेन वता आसतना डॉक्टरा कडेन वता आसतना 3 उतर ती भावार्थान उसारिल्ल्या वरवीं आतां तिजे कंप्लिटली पोटाची दूख कंप्लिटली बरी जाल्या. जेजून कंप्लिटली गूण केला आनी युरिनाचें इन्फेक्शनूय तिका आतां ना. त्या देखून म्हजे मावशी देवाक अर्घा दिता आनी देवाचें उतरच म्हणटा किर्तन 107 ओळ 20 की आपले उतर धाडून ताणें तांकां बरें केलें. वय म्हज्या मावशीन भावार्थान देवाचें उतर उसारिल्ल्या वरवीं ती आज संपूर्ण गूण जाल्ल्या खातीर पोटाच्या दुखेन युरिन इन्फेक्शनाच्या दुखेन संपूर्ण गूण जाल्ल्या खातीर ती देवाक अर्घा दिता आनी ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या टिमाक मस्त देव बरें करूंक म्हणटा आनी तांचेर दाराल आशिर्वादा ती मागता. प्रेज द लॉर्ड. Hello everyone, my name is Glanish Alva and I am from Mumbai. I would like to give a testimony. Last year during the same time while playing volleyball, I dislocated my ankle and doctor had advised for a surgery. I was bedridden for almost 6 months and I cannot express the pain that I was going through. So during this time my mom had put a petition with the Divine Retreat Center team and they had given us a Bible verses to recite. And God has been very merciful to us that now I'm able to walk properly without any pain and that too without any surgeries. I want to thank God for all the blessings and nothing can compare the feeling of coming back to normal. I want to thank the Divine Mercy prayer group and who have prayed for everyone who has prayed for us too. We continue to keep you in all our prayers. Thank you Lord, thank you Jesus. Praise the Lord, hallelujah. पाच बसून येऊ आम्ही जण एकले उसारया आणि अंगाचे 2 टेस्टिमनी आम्ही ऐकूया. Psalm chapter 29 verse 11. सर्वेस्पोर आपल्या परचेक सकत दितालो, सर्वेस्पोर आपल्या परजेचे शांतीचो आशीर्वाद घालतलो. Psalm chapter 149 verse 4. कित्याक सर्वेस्पोर आपल्या परजेचो मोग करता, दुबळ्या धाकट्यांचो जैताचो मोकोर दिता. Psalm chapter 22 verse 5. तुका ताणी उलो मारलो आनी तांकां सुटका मेळ्ळी, तुजेर ताणी विस्वास दवरलो आनी ते निराशी जाले नात. Psalm chapter 9 verse 18. कित्याक गरजेवंताक तो सासणाक विसारना, दुबळ्या धाकट्यांचो भरवसो सदांकाळ व्यर्थ जावचो ना. Psalm chapter 34 verse 17. नीतिवंत मनशा उलो मारतात, सर्वेस्पोर तांचे आयकता, सगळ्या ताच्या आकांतांतली तांकां निवारता. परत 2 टेस्टिमनी आम्ही ऐकूया. प्रेज द लॉर्ड. हांव बांगला शंकरा प्रधान उलयतां. म्हजें नांव मार्क रॉड्रिगस. म्हाका 12 वर्सां सावन काटीची पिडा आशिल्ली, एलर्जी कश्ट जातालो. हांव गुणून जायनंतर कितले वखद केल्यार म्हाका ब्रदर प्रकाशाचें मागण्याचें लिंक मेळ्ळें. हांवें ब्रदर प्रकाशाक टेस्टमनी पेटिशन घालें आनी पेटिशन म्हाका 32:27 हांव सरस्पर सगळ्या मनशां देव म्हाका कितें आसा हें देवाचें उतर म्हाका ताणें दिलें. हांवें तें सदांच रिपीट करता रावलो. मागीर सकाळ म्हजी पिडा गूण जाली. आतां हांव बरो आसा. हांव देवाक अर्घा दितां. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, हालेलुया. अर्घा तुका सुमया जेजू, होगलाप तुका सुमया जेजू. हांव दुबयतां उलयतां.
म्हजी ही साक्ष दिवंक गळाय केल्ल्या धन्या देवा कडेन माफ मागता. आज हांव म्हजी 3 साक्ष दिवंक अपेक्षिता. म्हजी पयली साक्ष जावन आसा म्हज्या काजीन भावाची. म्हज्या काजीन भावाच्या काजरा वेळार मुस्तू अडकल्यो आसल्यो, पूण आमी दैर सांडिनासतना ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या टिमान दिल्ल्या वर्ड ऑफ गॉड सदांच रिपीट करनासल्ल्या आनी ताजें काजर बऱ्या तरान जालें. म्हजी दुसरी साक्ष जावन आसा म्हज्या भयणीची. म्हजी भयण साबार वर्सां जावन एका बऱ्या कामाक आशेवन आसलें. आज ताका ताचें काम फावो जालां आनी ताणें चिंतिल्ल्या गांवाक तें ताच्या कुटुंबा सांगाता पावलां. म्हजी तिसरी साक्ष जावन आसा म्हज्या काजीन भावाची. म्हज्या काजीन भावाच्या पांयाक गँग्रीन जावन तो मस्त वळवळून आसलो. आमी ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या टिमाक प्रेयराक रिक्वेस्ट केलें. ताणें दिल्ल्या त्या वर्ड ऑफ गॉड सदांच आमी आनी आमच्या कुटुंबाची रिपीट करनासल्ल्या. आज ताजो पांय 95% गूण जाला आनी बऱ्या तरान आसा. आमच्या कुटुंबाच्या चल्यांक आनी आमच्या कुटुंबाक आशिर्वादां ओतुल्ल्या खातीर आमी अर्गां दिता. अर्गां तुका सोमिया जेजू, होगलाप तुका सोमिया जेजू. प्रेज द लॉर्ड. एकडे आमच्या दोळ्यां दाबया. ह्या सकाळच्या माग्या ते सुम्याची दैवी सकत आमचे देवनूचे ते माग्या सुम्या तुज्या स्पिरितान आज आमकां बोर, तुज्या पदव्यान आज आमकां बोर. आज माग्या कोणी आज खंयच्या टेस्टाक वता जाल्यार त्या सुम्याची परवसो दवरा, त्या सुम्याचेर पातयेणी दवरा. तुजी अस्कत काय तुजी इराराय तुजी अडकळ तुका सोड नसू दी. आज हाता घाल्लें काम तुजें पोंता पावूं दी. सगळ्या पिडेन तावन अनवरां तावन अस्कत काय तावन देव तुका राखूं दी आनी सांबाळूं दी. मोगाळा बापा, आज आमी मागता प्रत्येक तरान आमच्या ल्हान भुरग्यांक आमच्या तरणाट्यांक आशिर्वादीत कर. बरी भलायकी तांकां लाभय सुम्या. तुज्या कृपेन तूं तांकां भर बापा. आज बापा मागता कोणी कॅन्सरां वळवळटा आसा, ICUंत आसा, वेंटिलेटर आसा, बापा तुज्या भुरग्यांची काकूत कर. बापा आज मागता कश्टातल्या खातीर, दुकान आसल्या खातीर, इरारान आसल्या खातीर, कावचिनी बेजारे भोगतल्या तुज्या भुरग्यांचे दया दाखय बापा. बापा निवार वायटांतून जण एकला तुज्या भुरग्यांक सगळ्या अस्कत कायतान सुटकला पळय. तुजी कृपा जण एकल्याचें देवय म्हणून तुज्या लागीं परतून मागता. आमेन. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचेर आजच सांजेर सेंट एन्स चर्च मजगांव त्या सुवातेर सांजेर 14:30 8:30 अर्घा वांकडी शिकोण आनी पवित्र सक्रामेंताचें आराधन पिडेस्तां खातीर आनी विशेष गरजेवंतां खातीर मागणें आसतलें. येया व्हडा संख्यान. जुलयाचे 3 तारखेर सोमारा ज्ञान आश्रम अंधेरी जायती भावणी गांवची होन्नावर जांफ्रो आनी जायत्या सुवातेची तुमी मँगलोर इंटरव्यू खातीर, इस्रायलाचे इंटरव्यू खातीर त्या सुवातेर तुमी रावल्यात आनी जायती भावणी बँड्रा तुमी येवन आसात. त्या खातीर आमीच ह्या सोमाराच्या दिसा 6 ते 8 2 घंटे पवित्र सक्रामेंताचें आराधन तुमच्या खातीर दवरला. तुमी भिरांतीन आसात कशें एग्जाम बरोवचें, म्हजे इंटरव्यू पास जाता की जायती भिरांत आसा. एकामेकाक सांगात तुमी तुमच्या फ्रेंड्सांक, तांकां 8 एक्झॅक्टली आमी क्लोज करतले. त्या खातीर ह्या आराधनान माग्या तुमची इंटरव्यू सक्सेसफुली जावचे खातीर आनी तुमी भायली एकामेकाक सांगा आनी त्या सुवातेर येवयेत. तशेंच म्हज्या मोगाचें जुलयाच्या 5 तारखेर बुधवार सेक्रेट हार्ट चर्च महाकाली अंधेरी त्या सुवातेर सांजे 7 ते 7:30 मीस 7:30 ते 9 अर्घा वांकडी विशेष पवित्र सक्रामेंताचें आराधन आनी हर एकल्या खातीर मागणें आसतलें. सकाळी नासतना त्या सुवातेर या. 6 तारीख ब्रेस्तारा म्हज्या मोगाचेर म्हयन्याचो पयलो ब्रेस्तार. जायते टेस्टिमनी म्हयन्याच्या पयल्या ब्रेस्तार तुमी आयकला. भुरग्यांक तरणाट्यांक ह्या तेलवणीकन एनॉयटिंग प्रेयर करतालो. त्या खातीर प्रत्येक तरा भुरग्यांक आनी तरणाट्यांक एकामेकाक सांगान घेवन येया आनी प्रत्येक विशेष मागणें त्या दीस आसतलें. तशेंच जुलयाच्या 7 तारखेर फर्स्ट फ्रायडे सर्वीस सेंट जॉन द इवांजलिस्ट चर्च मरोल सकाळी 10 ते 3 वरां पर्यंत. सुकाय नासतना येया. त्याच सांजेर स्पेशल सर्वीस सेंट डॉमिनिक सावियो चर्च वडाला सांजे 7 ते 9 वरां पर्यंत विशेष आराधन. म्हयन्याच्या पयल्या शुक्राचे कोंकणी ट्रान्सलेट इंग्लीश दोनी लँग्वेज आसा. एकामेकाक सांगा आनी येया आनी विशेष रितीन आमी तुमच्या खातीर मागतले. देव तुमकां व्हरत्या आशिर्वादांनी बेसांवांनी कृपेनी बरोव दी. आमेन. परच्या टेस्टिमनी आमी आयकुया.
प्रेज द लॉर्ड ब्रदर. हांव कणकोलीसून उलयतां आनी म्हजे 4 टेस्टमनी दिवंक आशेता. पयली म्हजी टेस्टमनी म्हाजे धुवेची, मिल्सियाची. 1 वर्स जावन आमी आधार कार्डाचें काम तेजें करी आसल्या पण तें सक्सेस जायनासलें आनी आज तें पूर्ण जालें. तशेंच हांव ब्रदर प्रकाशाक आमी पेटिशन धाडलेलें आनी ब्रदरान आमकां देवाचें उतर दिलेलें. आमी ते दिसांतल्यान सदां रिपीट करीत आसल्या आनी आमचे सगळे इच्छा जेजून पूर्ण केली. ह्या साठी हांव जेजूक आर्गां दितां. दुसरी म्हजी टेस्टमनी कठीण दात दूख असली, कठीण केस गळत असले, कठीण दोन्ही छातीत दूख असले. हे सगळे म्हाका फावो जाला 3 वस्ताच्या आराधनात. हांवें ब्रदरांनी सांगलें कोणाक खंय दूख आसत तेणी हात दवरून मागा म्हणून. हांवें ते हात दवरून मागले आनी म्हाजे संपूर्ण तरेन गूण जाले. म्हणून हांव जेजूक आर्गां दितां. तसेच ब्रदर प्रकाश आनी तेंच्या टिमाक देव बरें करूं म्हणटा. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. म्हजें नांव गॅविन. हांव बारिंतान उलयतां. म्हजे प्रॉब्लम आसले पायल्साचे. 3 फावटी म्हजे सर्जरी जाले पण सक्सेसफूल जावं नासले आनी ताजे उपरांत म्हाका ब्रदर प्रकाशाचे कडून आयले. ताका हांवें पेटिशन घालें आनी ताजे उपरांत ब्रदर प्रकाशान म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिले. तातूंत म्हाका मस्तू आराम आनी बरें आसा आतां. आतां म्हाका कांय प्रॉब्लम ना. केदला स्लायट हलके आसता पण ते ओके बेरेबल आसा, इतले हे ना. म्हजे इतले टेस्टमनी सांगूंक आसले. थँक यू जीजस. प्रेज यू जीजस. हालेलुया. I am Benny from Chandigarh and would like to give my testimony for the 3rd time. I am regular at attending morning, afternoon and night prayers of Divine Mercy Group. My sister's son was not blessed with a child since 4 years of his marriage. I asked for a prayer request from Brother Prakash and I was repeating the same word of God given by him. I gave it to my sister also to repeat it. God has shown his miracle by blessing Akshay and Sarah with the bouncy baby boy on 22nd May. I thank God for this gift as well as other favors I received. I also thank God for blessing us by giving the gift of Brother Prakash and his team to bring us more closer to God. Thank you, Jesus. I love you, Jesus. म्हजें नांव प्रिसिला. हांव गोंयांतल्यान उलयतां. 6 म्हयने फाटीं हांवें जॉबाक लागून पेटिशन घातलेलें. म्हाका वर्ड ऑफ गॉड मेवलें तें हांवें रिपीट केलें आनी तेन्नाच एका म्हयन्या भितर म्हाका जॉब फावो जालें. हांव देवाक आर्गां दितां आनी दिनवासतां. तशेंच म्हज्या पासत मागलेल्या ब्रदर प्रकाशाक आनी ताच्या टिमाक थँक्यू म्हणटा.